नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्रा खातीर सुशांत कोकळकार हांणी बरोवन धाडिल्लें दक्षिण गोंय जिल्लो वार्तापत्र. देशांतल्या व्हड परंपरा आशिल्ल्या मठांतलो एक जावन आशिल्ल्या श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळ जिवोत्तम मठाक 550 वर्सां अंदू ह्या वर्सा पुराय जातात. त्या निमतान 27 नोव्हेंबर ते 7 डिसेंबर अशा 10 दिसांचो मोठो सुवाळो पर्तगाळी काणकोण हांगाच्या मठ संकुलांत जावपाचो आसा. राज्यांतल्या सगळ्यांत व्हडल्या जावन आशिल्ल्या ह्या सुवाळ्याक 28 नोव्हेंबर दिसा देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे हाजीर रावपाचे आसात. ह्या सुवाळ्या निमतान ह्या मठ वाठारांत 77 फूट उंचायेचो श्री रामाचो पुतळो उबो करपाचे आसात. ह्या पुतळ्याचें प्रधानमंत्री मोदी हांचे हस्तुकीं लोकार्पण जावपाचें आसा. ह्या सुवाळ्याची सध्या मोठ्या नेटान तयारी चालू आसा. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत तशेंच कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार हांणी स्वता हे सुवातेर वचून कामाचो आढावो घेतलो. ह्या वाठारांत एक आकर्शक अशें रामायण पार्क उबें जावपाचें आसा. त्या शिवाय 5000 लोकांक आस्पावन घेवपी एक भव्य सभाघर हांगा बांदलां. ह्याच उत्सवाच्या निमतान ह्या मठांत एक वस्तुसंग्रहालय आनी 7 DMG थिएटर बांदलां. ह्याच सुवाळ्याचो एक वांटो म्हणून 22 नोव्हेंबरा सावन गोंयांत श्री राम दिग्विजय रथ यात्रा सुरू जावपाची आसून ही रथयात्रा पुराय गोंयांत भोंवतली. ह्या उत्सवा निमतान श्री पलिमारू मठाचे मठाधीश श्रीमद विद्याधीश तीर्थ हांचे पट्टशिश्य श्रीमद विद्या राजेश्वर तीर्थ, काशी मठाचे मठाधीश श्रीमद सम्यमिंद्र तीर्थ, कवळे मठाचे मठाधीश श्रीमद शिवानंद सरस्वती तशेंच चित्रापूर मठाचे मठाधीश सद्योजोत शंकराश्रम स्वामीजी हे हाजीर रावपाचे आसात. ह्या 10 दिसांच्या सुवाळ्यांत वेगवेगळ्यो धार्मीक विधी, सांस्कृतीक कार्यावळी जावपाच्यो आसात. ह्या सुवाळ्यांत उणेंच 10 लाख भाविकांची उपस्थिती आसतली असो अदमास मठ समितीन उक्तायला. काल सावन गोंयांत भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यारच इफ्फी महोत्सव सुरू जाला. अंदू वर्सा मडगांव हें ह्या महोत्सवाचें एक केंद्र जावन आसा. त्या निमतान मडगांवच्या रवींद्र भवनांत दर दिसा एका फिल्माचें स्क्रिनींग जावपाचें आसा. त्या शिवाय रवींद्र भवनाच्या उक्त्या सुवातेरय फिल्मां दाखयतले. त्या खातीर सध्या रवींद्र भवनांत सगळी तयारी पूर्ण जाल्या. आयज सावन हे चित्रपट दाखोवपाक सुरवात जातली अशी माहिती मडगांव रवींद्र भवनाचे अध्यक्ष राजेंद्र तालक हांणी दिली. ह्याच रवींद्र भवनांत फाटल्या सप्तकांत शुक्रारा स्वरानंद ह्या कार्यावळींत गीत सावरकर ही कार्यावळ जाली. गितांच्या माध्यमांतल्यान स्वातंत्र्यवीर सावरकर हांचें असाधारण कार्य लोकां मुखार हाडपाचो हो प्रयत्न आशिल्लो अशी प्रतिक्रिया रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष मनोहर बोरकार हांणी उक्तायली. सुर्या फावंडेशन हांचे वतीन अजय नायक हांणी ह्या कार्यावळीचें संयोजन केल्लें. हे कार्यावळींत बिंदिया अवस्थ, सुरेखा नागवेकर, अवनी नायक हांचे सयत जायत्या कलाकारांनी वांटो घेतिल्लो. बाल कलाकार संचित मणेरीकार हाणें सादर केल्लें नाट्यगीत तशेंच गायक अजय नायक हांणी सादर केल्ली गजल हांकां लोकांची विशेष दाद मेळ्ळी. सध्या दक्षिण गोंयांत पुराय राज्या वांगडा जिल्लो पंचायत वेंचणुकेची तयारी चालू आसा. दक्षिण गोंयांत एकूण 25 जिल्लो पंचायत मतदारसंघ आसून ते खातीर 20 डिसेंबराक मतदान जातलें. सध्या वेगवेगळ्या पक्षांनी ह्या वेंचणुकेच्या निमतान तयारी चालू केल्ली आसून कांय पक्षांनी आपले उमेदवारूय जाहीर केल्यात. 2027 वर्सा जावपी गोंय विधानसभा वेंचणुकेची सेमीफायनल म्हूण ह्या जिल्लो पंचायत वेंचणुके कडेन सगळे पळयतात. मतदार वळेरी अदीक परिपूर्ण जावची ह्या खातीर केंद्रीय वेंचणूक आयोगान जी सध्या SIR मोहीम सुरू केल्या, ही मोहीम दक्षिण गोंयांत मोठ्या नेटान चालू आसा. दक्षिण गोंयांत विधानसभेचे 20 मतदारसंघ आसात. वट्ट 6 तालुक्यांत आस्पावपी ह्या मतदारसंघांतली मतदार वळेरी परिपूर्ण करपाच्या कामा खातीर सगळ्या तालुक्यांचे उपजिल्लोधिकारी कार्यालयां आनी कर्मचारी कामाक लागल्यात. ह्या खातीर दक्षिण गोंयच्यो नोडल अधिकारी म्हणून दक्षिण गोंयच्यो जिल्लोधिकारी एग्ना क्लिफ्ट्स हांची नेमणूक केल्ली आसा. देशाच्या सुरक्षेच्या मळारय दक्षिण गोंयान योगदान दिलां. अग्निवीर येवजणे खाला प्रशिक्षण घेवन तयार जाल्ल्या 615 नव्या अग्निवीरांक बुधवारा म्हणजे 19 नोव्हेंबराक गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांचे उपस्थितीत निरोप दिलो. रावणफोंड नावेली हांगाच्या 3 MTR सैनीक प्रशिक्षण केंद्राचेर आयज त्या निमतान दिक्षांत सुवाळो जालो. हें आशिल्लें सुशांत कोकळकार हांणी बरोवन सादर केल्लें दक्षिण गोंयचें जिल्लो वार्तापत्र.